खात्याचे संचालक बहुमानेस विक्रमसिंग राजे भोसले सर हांच्या एक खुशाबंदी आणि एक सलावले या इनॉग्रल फंक्शनाक आणि आमचो बेतीम सायड फेरी रॅम्प हे इनॉग्रल फंक्शनाक आमच्या मदीं हाजीर आसा R&D मिनिस्टर सुभाष फळदेसाय सर. हेच्या पयलीं तुमी पळयलां की ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर यांच्या हातान आयज दोन्ही फेरयेंचे पणजे सायडीन एक फेरीचे पणजे सायडीन उक्तावण जालें आनी तशेंच ह्या सायडीन आतां बेतीन सायडीन एक आमचे सलावलीम फेरी आनी फेरी रॅम्प हेजे बेतीन सायडीन उक्तावण जालें. आनी ह्या इनॉग्रल फंक्शनाक आमच्या मदीं हाजीर आसा आमचे R&D मिनिस्टर सुभाष फळदेसाय सर, R&D डायरेक्टर विक्रम सिंग भोसले, जी जिल्हा पंचायत अध्यक्षा नॉर्थ गोवा रेश्मा बांदोडकर, सरपंच रेस मागस सुष्मिता पेडणेकर, सरपंच पिलॅन साहिजल बांदोडकर, आमचे डेप्युटी COP कॅप्टन ऑफ पोर्ट्स कॅप्टन प्रेमलाल सिरसयकर, तशेंच मंचेर बशिल्ले सगळे मानेस्त. आनी कसली म्हाका दिसता हो जो फेरी बोटीचो आनी रावपाचो जो त्रास आशिल्लो हो बेतकार, वेरेकार म्हणजे रेस मागस पंचायत, पेनादी फ्रांस पंचायत, पिलेन पंचायत आनी नेरूल ह्या सायडीच्या सगळ्या लोकांच्या ह्या वाठाराच्या लोकांक भरपूर त्रास जातालो कित्याक फेरी एक तर कमी आशिल्ल्यो आनी पावसान ज्या तरेन हांगा शेड नासलेली, पावस आसूं वत आसूं म्हणजे हांगा शेड नासलेली. खरेंच हांव देव बरें करूं म्हणटा की आयज तेंच्यांनी शेडूय हांगा आमकां व्हरून दिल्लेली आसा. आनी तशेंच सगळ्याकून इम्पॉर्टंट आनी सामकें प्रायोरिटीचेर एवरी टायम असेंब्ली चालू आसतना ऑनरेबल मिनिस्टराक रिक्वेस्ट करतालो की हांगा एक टॉयलेट आसचें आनी स्पेशली बायल मनशेक लागून, कित्याक दादले खंय नेचर कॉल हें करूंक जाता आनी सायडीन वचूंक जातालें न्ही, पूण बायल मनशेक सामकें इम्पॉर्टंट आशिल्लें की हांगा एक टॉयलेट ब्लॉक आसचो म्हणून. आनी आयज तो टॉयलेट ब्लॉक घातलेलो आसा आनी तें लुकटावणूय जाल्लेलें आसा. ताका लागून हांव सगळ्यांक मागता की आमच्या ऑनरेबल मिनिस्टराक ताळयो मारून तुमी सगळ्यांनी ताचे आभार मानपाक जाय म्हणून. खरेंच देव बरें करूं म्हणटा की रॅम्प जालो की एवरी ग्रामसभा जेन्ना आसताली त्या ग्रामसभेक एक इशू सामको म्हणजे 100% तो आसतालो, एक तर टॉयलेट ब्लॉक, एक तर शेड लोकांक, आनी दुसरो रॅम्प जो आसा हो कितले वर्सां म्हणजे फेरीबोट चलून हांगा हो वेर आवट जालेलो. पूण फायनली आयज दीस आयिल्लो आसा. आयज पळोवंक गेलो जाल्यार ऑनरेबल चीफ मिनिस्टराचो बर्थडे, पूण म्हाका दिसता गिफ्ट जे आसा हे आमच्या R&D मिनिस्टर सुभाष फळदेसाय सरान आमच्या ह्या चारूय पंचायती वाठाराच्या लोकांक दिलेलें आसा. तशेंच हांव कौतूक करता आसतना म्हणेन की भोसले जे दूरदृश्टी आसा आनी जेंच्यांनी म्हाका दिसता ह्या रॅम्पाक लागून आनी टॉयलेट ब्लॉक आसूं, शेड आसूं, ह्यो काम कंप्लीट करपाक लागून भरपूर तेंचो सुद्दां हितून हातभार आसा. तेंचे म्हणजे कंटिन्युअस कितें जालें रॅम्पाक लागून फायल खंय अडकली जाल्यार म्हाका सांगप जावं ऑनरेबल मिनिस्टराक सांगप आनी ती चालीक लावन आयज फायनली हें काम जें आसा कंप्लीट जालेलें आसा. तशेंच 2 फेरी ज्यो आसा हे आमकां ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरच्या बर्थडे दिसा आमकां गिफ्ट म्हणून मेळ्ळा. ताकाय लागून हांव ऑनरेबल मिनिस्टराक देव बरें करूं म्हणटा. ह्यो फेरी डेडिकेटेडली आमच्या पणजे आनी बेतीन रॅम्पाक लागून आसा आनी आमच्या लोकांचे सांगला तशें त्रास जे आसा हे सामके कमी जातले. ह्या वाठारान म्हणजे हांगच्यान हो जो पणजे बेतीन फेरी रॅम्प आसा, फेरी हे आसा रूट आसा, ह्या हेजेर जवळ जवळ 8 ते 10 हजार एवरीडे कम्युटर्स पास जाता. जवळ जवळ 2 ते 3 हजार बायकी पास जाता. आनी सगळ्याकून इम्पॉर्टंट स्कूल गोईंग स्टुडंट्स जी आसा सकाळीं 7 फेरी सर्वीस चालू जाता. म्हणजे सुरवातूच जाता एड्युकेशनाच्या मार्गांतल्यान. म्हणजे सकाळीं भुरगीं आयलीं आनी तांकां म्हणजे फक्त क्रॉस करूंक जर पणजे नाल्यार वचपाक जाय जाल्यार हांगच्यान वॉल अशें 3, 4, 5 किलोमिटर तांकां लागता.
पूण जर ह्या वाठारांतल्यान तुमी गेले जाल्यार म्हाका दिसता आतां नवी फेरी आयले 3 मिनटान आमी आतां क्रॉस केला. सो 3 मिनटां भितर भुरगीं हांगच्यान स्कुलाक तांकां वचपाक हेजो सवलियत आनी फायदो जातलो. तशेंच कामाक वचपी जे लोक आसा, गव्हर्मेंट सर्वंट आसूं, बाजारांत वचपी जे लोक आसा मार्केटान, ते सगळे धंदेकार आसूं जावं आपल्या घरान खरेदी करपाक बाजार लोकांचो आसूं, ते कोण लोक येता, थोडे बायकी घेवन वता, थोडे बायकी हांगा पार्क करता आनी अक्रॉस वचून सगळे आपापल्या सवलतीचे जे आसा कामां ही सगळीं करता. सो खरेंच म्हाका दिसता कौतूक करना सारकें काम जें आसा आमच्या ऑनरेबल मिनिस्टरान आमकां गिफ्ट केलेलें आसा. हांव देव बरें करूं म्हणटा ऑनरेबल मिनिस्टराक, आमचे डायरेक्टर भोसले, तशेंच आमचे डेप्युटी कॅप्टन प्रेमलाल सिरसायकराक. तुमकां लागून आयज आमकां नवी फेरी मेळिल्लो आसा. तशेंच देव बरें करून म्हणटा म्हणजे सगळ्या पंचायतीक, कित्याक ते एवरी एसेंब्ली जेन्ना आयले तेन्ना ते पंचायती म्हाज्या फाटल्यान लागताले की हो जो इश्यू आसा हो एसेंब्लीन आमी रेज करुया, लोकांचो इश्यू आसा हो रेज करुया. आयज म्हाका खात्रीन आनी सामकें सुशेगादीन सांगपाक मेळटा की तुमी केल्लो रेज इश्यू जो आसलो तो आयज तेजे सुटावो जाल्लेलो आसा. इश्यूचो सुटावो जावन आयज आमकां एकाचे जाग्यार 2 फेरी मेळ्ळ्या, आमकां टॉयलेट ब्लॉक मेळ्ळा, आमकां बरी शेड मेळ्ळा पावसाक लागून आनी वताक लागून, आनी बऱ्या तरेन रॅम्प नवो बांदलेलो एक्सटेंडेड रॅम्प मेळ्ळा. हांव आनी एकदां सर तुमकां खरेंच मनाक आजातल्यान देव बरें करूं म्हणटा. केदार भाई आणि तुमचे सगळ्यांचे, कारण एक बरी सेवा आयज केदार भाईच्या म्हणजे स्वप्नांतल्यान म्हणपाक येता किंवा तांच्या प्रयत्नांतल्यान आयज बऱ्यो सेवा मेळ्ळ्यात. एक म्हणजे 2 बरे आधुनीक अश्यो रोरो फेरीज, आमी ताका कन्व्हेन्शनल म्हणून न्ही, पूण आयज तुमी जर स्पीड पळयली जर जाय जाल्यार 3 मिनटां भितर 2 मिनटांनी पसून ती फेरीबोट हांगा पावता. आनीक म्हणजे इतके फास्ट, आनीक जी ताची कॅपॅसिटी आसा ती एनहान्स बाय, आयज आमी पयले आसा ते 5 आमचे 4 व्हिलर वताले, आयज तातूंत भितर 9 4 व्हिलर वता. पॅसेंजरांक बरी सुविधा आसा, वयरी फेरीबोटीचेर टॉयलेट ब्लॉक आसा. आयज तुमकां हांगा रावपाक शेड घाल्ले आसा, आनीक एक टॉयलेट ब्लॉक, आनी परत एक फावटी ऑफिस टायप सुंदर अशें म्हणजे आमचे एंटीक ताका लूक दिवन शेड जावं बाकीच्यो सगळ्यो गजाली केल्ले आसा. सुंदर असो रॅम्प, कितल्योय 3 फेरी आयज एकाच बरोबर लागपाक लागले पळयात. आमकां पयलीं एक फेरी काडटा म्हणलें जर जाय जाल्यार खंय तरी रावचें पडटलें. आयज हो रॅम्प बांदून कंप्लीट केल्लो आसा. अभिनंदन करता आमचे डिपार्टमेंटाचे डायरेक्टर आसात विक्रम सिंग राजे, हांणी खूब हातूंत भितर काम केल्लें आसा. म्हणजे सूरज, आयज ह्यो सगळ्यो फेरीबोटी आमकां दितात पळय, ज्यो रोरो फेरीज आमी पयलीं घाल्ल्यो, ज्यो गंगोत्री आनीक आमच्यो द्वारका, ह्योय म्हाका दिसता की इंटरनॅशनली ही टॅक्नॉलॉजी तांणी गोंयान भितर हाडली. आनी आमकां दिसता की भारतान भितर किंवा केरळान पसून अशी फॅसिलिटी आमकां पळयली ना. अश्यो रोरो फेरीज आमकां गोंयान भितर इंट्रोड्यूस केल्यो. 2 नवे रोरो फेरीज मातश्यो स्मॉलर सायज आमी डिसेंबराक सुरू करतात, त्यो आसतल्यो दिवार रुटाचेर, आनीक त्यो परत रोरो फेरीज आसतल्यो. आनीक अश्यो कितल्योश्योच ताजे नंतर आमच्यो नव्यो 3 फेरीबोट्स ऑगस्ट म्हणल्यार आमकां येतात. अशे ह्या फेरीबोटी ज्यो आमच्यो पयल्यो कन्व्हेन्शनल ट्रॅडिशनल फेरीबोट्स आसात ताका 1 बाय 1 रिप्लेस करून नवी टेक्नॉलॉजी, सेफर टेक्नॉलॉजी, ग्रीन एनर्जी किंवा बाकीच्यो कशे कॉन्सेप्ट आसात ते आमी घेवन ह्या आमच्या म्हणजेच जशें एनवायरमेंट डिग्रेडेशन जावपाक जायना हे सगळे फॅक्टर मतीन दवरून आमी ह्या फेरीबोटीची रचना केल्ली आसा. हांव खूब खूब देव बरें करूं म्हणटा. केदार भाई विधानसभेन आसूं, विधानसभेच्या भायर आसूं, हांव खंय वाटेर मेळटा ती आसूं, प्रत्येक जाग्यार धरून म्हाका विचारतालो की ही फॅसिलिटी केन्ना जाता, आपल्याक दाखय, टेंडर काडले, टेंडर डॉक्युमेंट दाखय, इस्टिमेट दाखय. परत हे सगळें करता आसतना एक बरो फॉलोअप करपी आमदार आमकां मेळ्ळो, आनी तांच्याच प्रयत्नांतल्यान इतकी वर्सां जे आमचे डिमांड आशिल्ले ते अजून पर्यंत फुलफील जायनाशिल्ले ते म्हज्या फाटल्यान लागून खुबशे आमी रूट घेतात. पूण तरी आसतना हाजेर तुमी मागताले एक जाल्यार 2 मेळटात. हांगा तुमी रॅम्प मागलो पूण रॅम्पाच्या बरोबर शेडूय मेळ्ळी, शेडीच्या बरोबर आमकां टॉयलेट ब्लॉकूय मेळ्ळो. ह्या फेरीबोटीन टॉयलेट ब्लॉकूय जालो. खंयचेच महिलेक असुविधा जावपाक जायना आनी अत्यंत बरे कार्यक्षमतेन ही फेरीबोट आमकां दुसऱ्या वटच्यान वचपाक जाय. आयज आमी पळयतात की रोरो फेरीज आमी जेन्ना घाल्यो तेन्ना आमकां दिसतालें की पॅसेंजर खूब कमी आशिल्ले, पूण रोरो फेरी आनी एक विश्वासू अशी सेवा मेळटकच लोक आपोवप वाडटात. म्हाका पूर्ण खात्री आसा हाजेर परत एक फावटी जे आपली वाहनां घेवन पणजे वताले ते सगळे लोक परत एक फावटी जातले की फास्ट पावता, केन्नाच बंद पडची ना, हांगा डिले जावचो ना. जाल्यार लोक कित्याक येवचे ना? आपले म्हणजे ह्या जमान्यान भितर आपले फ्युअल वाचोवपा खातीर, आपले
जे टायम वाचोवपा खातीर या ब्लॉकान उरता ब्रिजाचेर उरता हे सगळे कश्टांतल्यान मुक्त जावपा सारकी म्हणजेच आमची फेरी सेवा ही अपग्रेड करीत रावपाचे आणि एनवायरमेंटल फ्रेंडली व्हेरी म्हणजे सेफेस्ट कशें आसतले हे सगळे नॉर्म्स पाडून आमी ह्यो फेरी दिल्ले आसात. परत एक फावटी आमचे सगळे पंचायत सदस्य ते आपल्या प्रत्येक म्हाका दिसता की ग्रामसभेन हो प्रश्न मांडटाले म्हणूनच आमदार साहेब आमच्या कानार ह्यो गोष्टी घालताले आणि तांच्या प्रयत्नांतल्यान परत एक फावटी लोकार्पण जाल्ल्यो ह्यो सेवा आमी तुमचे स्वाधीन करतात. एखाद्या वेळी कोणाक हांवें म्हणलें की आमची नांवां दिवपाक जाय पूण एक कुशावती म्हणटा तो एक थर्ड डिस्ट्रिक्ट जाल्ली आसा आनी एक म्हत्वाची न्हंय जाका म्हाका दिसता की प्राचीन काळा पासून कुशावतीचें नांव आसा आणि ते गोंयान भितर आयज परत पॉप्युलर जाता आणि कुशावती एक नदी आसा. साळावली डॅमाचें उदक तुमकां सगळ्यांक साळावलेची न्हंय आसा ह्या साळावलीच्या न्हंयचे म्हाका दिसता अर्धे गोंयचे लोक त्या साळावलेच्या उदक पितात आणि ताचेर जीवन आसा म्हणून अत्यंत बरी अशी नांवां म्हणजे साळावली आणि कुशावती ज्या आणि आमकां इतके सॅक्रिफायस त्या लोकांनी केल्लो आसा. खऱ्यांनीच आयज आमकां साळावलेचें म्हणले नंतर त्या लोकांचे साधारण 650 फॅमिली आपले घर दार देव देवस्थी वाटा बेसां सोडून सरकारान दिल्ल्या त्या जाग्याचेर वचून रावले. 6 म्हयने शाळेंनी रावले रूम करून आणि त्याच्या नंतर तांणी घर बांदले आणि त्याच्या नंतर ह्या गोंया खातीर तांणी देणगी दिल्ली आसा. आमी पळयतात की आयज आमकां एक घर पसून खंय वचो जर जायत अलायनमेंटाक केदो व्हडलो विरोध जाता पूण त्या वेळाचेर हजारांनी फॅमिली आसात तांणी आपली घरदारां सोडली म्हणून आयज आमच्या गोंयान भितर अर्धे गोंय आमचे साळावलीच्या धरणाचेर जगता म्हणल्यार अतिशयोक्ती जावची ना. म्हणूनच एक साळावलीचें नांव एक उपयुक्त आसा म्हणूनच परत एक फावटी तुमी मोठ्या सन्मानान हाचो स्विकार केलो म्हणून तुमच्या सगळ्यांक काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. आमी केन्ना केन्ना आमच्या घरांत जशे टॉयलेट वापरतात तशें फ्लश जावपाक जाय कितें जाता कारण कोण केन्ना कॅमेरा घेवन भितर सरता म्हणून खबर ना आनी मागीर ते पेपराचेर येता कितें येता. फेरी सेवा ह्यो आसा ताजी टॅक्नॉलॉजी आसा केन्ना केन्नाय तो फॅन जो सकयल आसता जशी स्पीड वाडटा जशें आसा ते प्रोपेलरान भितर आमची जी नॅट्स आसतली किंवा बाकीचो जो कचरो आसा केन्ना केन्नाय घुसपता पूण केन्ना केन्नाय बंद पडली जर जाय जाल्यार तो हें जाता की फेरी बोट अमूक तमूक जाल्ली जाल्यार कितें जावपाचें हो प्रश्न. आमच्या वाहनाय केन्नाय स्कुटर आसा ती वाटेर केन्नाय बंद पडटा बस केन्नाय बंद पडटा तसोच हो एक भाग आसा ते रोखडेच ताका सोल्युशन आसा. सेफ्टी ही पूर्णपणे दिल्ली आसा 100% सेफ अश्यो ह्यो फेरीज बांदलेल्यो आसात. फक्त केन्ना केन्नाय आमच्या ह्या उदकाचे करंट्स आसात ताजे बरोबर व्हांवून येवपी लांकडां आसतली ताजे बरोबर व्हांवून येवपी नॅट्स आसतली ताजे बरोबर व्हांवून येवपी कपडे आसतले ते जेन्ना प्रोपेलराक गुणाय घुसपतात ते रोखडेच काडटात आणि परत एक फावटी फेरीबोटी सेवेन आमी तत्पर रावतात. म्हणून ह्यो फेरीज जितक्यो फास्ट वतल्यो तितके पॅसेंजर वाडटले आणि लोकांची सुविधा वाडटली इतके सांगतात. परत एक